Like, subscribe, and get notified. Sheldon, Kurchurem farmers continue to face severe problems due to the negligence of the WRD during canal works. Many chambers remain blocked, forcing farmers to struggle daily to get water to their fields. There is no supervisor inspect or address these issues on site. Even the WRD's third-level work of fitting plastic covers inside the canals has failed. These covers are getting uprooted as water flows underneath them, and some have even been stolen by unknown persons. हांव आसा शेल्डे आनी आतां हांव जे जाग्यार उबो आसा पळोवंक शकता हो कॅनल आनी कॅनलाचेर बांदलेलो बांद. आतां हांगा पयले हे सगळे जे शेतकार जे आसात कितलेशेच शेतकार हे शेल्डे भागांत आसात. आतां तांकां खंय तरी जुगाड करपाक पडटा. आतां हांगा पळया होय बी एक जुगाड केल्लो आसा. हांगा हे कॅनलाचेर तेणी बांद बांदलेलो आसा आनी पळोवंक शकतात एक कोणो हांगा कोणो जो ब्लॉकेज जाता टाकयांनी जे WRDन जी फकाणां चलयली आपल्याली जी फकाणां अजून पर्यंत चालू आसा शेतकारांचे कडेन ती खंय तरी शेतकार हे भोगतात आनी शेतकारांक स्वता जावन हे सगळे जे आपले जुगाड आसा हे करपाक पडटा. आतां पळयात हो बांद हांगा बांदलेलो आसा कारण उदक चडना. उदक पयलें जाल्यार कॅनलाक पळोवंक शकतात सारखे कमी आसा आनी तशेंच सगळे ब्लॉकेज ज्यो आसलेल्यो प्रत्येक भाटां वचपाचे जे चेंबर आसात ते सगळे शेतकाराक स्वता जावन काडपाक पडटा. आतां हांगा मोठे प्रश्न उबे रावतात. इतले समज न्यूज करतात रिपोर्टर सगळे जे तुमचे जी फकाणां चल्ल्या ही सगळी दाखयता शेतकारां कडेन तरी सुद्दां खंय तरी WRD हेजेर खंय तरी एक्शन घेवपाक तयार ना. सुभाष शिरोडकर खंय तरी हे जो मिनिस्टर आसा ते सुद्दां हांगा दखल दिवपाचें पळयनात. आतां हे शेतकारांनी करपाचें कितें कारण तेंची जी भाटां उशेलां आसा ही खंय तरी सुकोन वयतात आनी उदक जे टायमार मेळपाक जाय आसलें ते टायमार तांकां उदक मेळना. आतां पळयात हो जेणी बांद बांदलेलो आसा तशेंच आमी पयलीं न्यूज केली की जे कॅनल आसात ते खंय तरी तेंची साफसफाई जावना. मागीर खंय तरी येयले दाखयली पळय केलें बारीक बारीक खंय तरी निवळ केलें आनी गेले. मागीर दुसरी न्यूज केली उदक येना म्हणून. मागीर खंय तरी उदक इल्लें येवपाक लागलें जे तो पर्यंत जी लोकांची भाटां उशेलां आसली ती खंय तरी अर्दी सुकोन गेल्ली आनी आतां परत एकदां चेंबरांतल्यान उदक वचना. तशेंच बाकीची जी प्रॉब्लेम आसा ही जावपाक लागल्या. खंय तरी सुपरवायझर आसना ह्या फिल्डार. तशेंच बाकीचे ऑफिसर बी हांगा कोण दिश्टी पडना. सो आतां चल्ला कितें WRD डिपार्टमेंट हेंचेर जे हांगा सुपरवायझर आसपाक आसलेलो ते शेतकार सांगता हांगा सुपरवायझर दिश्टी पडना जाल्यार हेजेर एक्शन कित्याक जायना. आतां हेंय बी कळोन येयला की जी ताडपत्री जी कॅनलाक घातलेली आमी तेजेर बी न्यूज केल्ली की खंय तरी फकाणां चल्ल्या म्हणून ती बी खंय तरी 200 मीटर जी डिस्टन्साचेर आसली ती कोणी कट करून चोरेक गेल्ली आसा. ती कोणी येयल्ली आसा कट करून. आतां हेजे मोठे प्रश्न उबे रावता की असली समज फकाणां करतली जाल्यार खंय तरी जे चोर आसात ते बी हेजो खंय तरी फायदो घेतलेत. सो सरकारान खंय तरी ज्यो ह्यो कॅनलां आसा पाट आसा चेंबर आसात बाकीचे जे कॅनल लीक जाता तेजे खंय तरी सारखे शिस्तीन काम करपाची गरज आसा जेणे अशी हे शेतकाराक मुखार वचून त्रास जावपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सत्तरकर.